प्रणिता कलांगुटकार मेर्शे पंचायतीची नवी सरपंच. आदली सरपंच सुनीता पालयेकारान सरपंच पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान उपसरपंच ब्रागांजा कडेन पंचायतीचो ताबो आशिल्लो. सरपंच पदा खातीर प्रणिता कलांगुटकाराचो एकच अर्ज आशिल्ल्यान तिसवाडी गट अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान नेमिल्ले वेंचणुकेन अधिकाऱ्यान प्रणिता कलांगुटकार मेर्शे पंचायतीचे सरपंच म्हूण जाहीर केले. मेर्शेची नवी सरपंच कलांगुटकाराक पंचायत वांगड्यांनी परबी दिली. सरपंच पदाच्या वेंचणुकेक आपणाक पंचायत वांगड्यांनी तेको दिलो म्हूण तांचे कलांगुटकारान आभार मानले. मेर्शे पंचायत वाठाराची उदरगत करपा खातीर वावुरतले अशें सरपंच पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत प्रणिता कलांगुटकार उलयली. I'm very grateful to the village or village people of our Mersis. Pancha khatir honga sa khub bare dista. Really grateful to the people of Mersis and very happy khub bare dista. And the person who gave me this opportunity, our ex panch, that is Walter D'Souza, who gave me a call and asked me ki contest karta kyun, and that was the opportunity this person gave me. So I'm very happy for giving me this opportunity, and ultimately, yes, these are all my colleagues who are here. You can just roll it, kind of, they all could be seen. Because of them I'm here again as a sarpanch post, and here village is so sagyankun vallo post manlo hota as a sarpanch, and khub bare dista. My ex sarpanch Mrs. Sunita Palekar, deputy sarpanch Amush Armstrong Braganza, then all my panch members, I would like to name them: Mukesh, then Prakash Naik, then Duarth, Rufina, Geeta. ह्यांचं सगळ्यांचं कॉपरेशन, असे नाही की सगळीच काम म्हणजे सगळ्यांचे बरे इंटेन्शन असा, बट वेन इट कम्स टू दीस ग्रूप हांगा खूप लायवली जाता. वी आर कमींग फ्रॉम डिफरंट एज ग्रूप, आणि हांव तरी सामकेच वास्ट डिफरंस जाता, बट देन हांगा ज्या तरेन एनर्जी क्रिएट करता सगळीं जाणां, सगळ्यांचे ओपिनियन्स असता, नॉट नेसेसरी दे स्पीक यू नो ऑन द स्टेज, बट वेन इट कम्स टू आ डिस्कशन खूप बरो रिस्पॉन्स असता त्यांचं. आणि स्पेशली मिस्टर प्रकाश नायक, ताजो जाल्यार खूप गायडन्स असा हांगा आणि सपोर्ट असा. वी हॅव टेकन अ व्हेरी गुड स्टेप ऑफ गार्बेज लास्ट इयर आमची सरपंच असताना, आणि आता ते कंटिन्यू जाता. सो गुड वर्क, आय वूड रिअली लाईक टू टेक अ हेड विथ द हेल्प ऑफ ऑल माय कलिग्स आणि त्यांचे किंवा म्हणतात ते मार्गदर्शन, त्यांचं गायडन्सा वांगडा. सो थँक्यू सो मच फॉर ऑल माय कलिग्स. प्रणिता कलांगुटकारा कडल्यान पंचायत वांगड्यांचे खुबशे अपेक्षा आसात. पंचायत वाठारांत जायती उदरगत करपाची आसा. ती करताना सगळे पंचायत वांगडी एकठांय रावून कलांगुटकाराक तेको दितले अशें आदलो सरपंच प्रकाश नायक उलयलो. सरपंचाचे इलेक्शन आसले, तातूंत आमचे ग्रुपाचे प्रणिता कलांगुटकार हे सरपंच जाल्ले आसा, आनी म्हाका दिसता की ते केपेबल आसा काम करतले. फक्त म्हाजे आमचे इतलेच आसा ग्रुपाचे की आमच्या गांवा खातीर तेणें कितें करचें, गांवान गांवच्या लोकांक कॉन्फिडंसान दवरचें आनी बरें गांवचें काम करून घेतले, इतलें आमकां कॉन्फिडंस आसा. आनी म्हाजे कलीग हांगा बसले इतले कलीग जितले आसा, गीता आसा, रुफिना आसा, सुनीता आसा, दुआर्थ, आमोश डिप्युटी सरपंच, मुकेश, आनी तशेंच म्हाजे एक्स कलीग वॉल्टर, येतीन, आशीष, हो आमचो एक संघटन कशी म्हणजे कितें, आमी एक ग्रूप जो आसा, आमकां ग्रुपाक लागून आमी ह्या खूब त्रास काडलेले आसा, मेहनतूय केल्ली आसा. कित्याक आमी सगळे जाण वांगडा एक डिस्कशन घेता, एक लेवल कितें वयच्या पयलीं आमी एक डिस्कशन करता की आमचो हें अशें जावपाक जाय, गांवा खातीर आमी कितें करतले, गांवा खातीर आमी कितें करया, हें आमचें डिस्कशन जाल्लें आसा. आनी त्या हितून आमी दिसता एटलीस्ट 70-80% आमी खरें ठरलेले आसा. आनी आमचे खुबशे आतां कामांय चालू जाल्लीं आसा, डिवलपमेंट कामांय चालू आसा, गॅर्बेजीचें आमी केल्लें आसा. आमी पंचायत घर तेवूय खातीर आमी एक जागो आमी ऑलरेडी हें थरयला, आमकां दिता म्हणून सांगलेलें एक हें आसा. गॅर्बेजीचें आमी एक जागो पळयलेलो आसा, तितून आमचे ऑलरेडी प्रोसेस सगळो चालू आसा.
आनी हांव अशेंच म्हणटा की आमचे सगळ्यांचे ब्लेसींग आमकां आसुनी कलीग आमचे आसा तेवूय आमकां सपोर्ट करता आनी सरपंचांनी मातशी इनिशिएटीव घेवची आनी सगळें काम आमी सपोर्ट आसात तेजो आमी तेज्या वांगडा आसतले कसलेय कामाक आसतले सपोर्ट आमी करतले पूण उद्धार म्हणजे कितें गांवचो मेन उद्धार कितें आसा लोकां पर्यंत पावप लोकांचे कितें डिफिकल्टी आसा त्यो जाणून घेवपाच्यो येयले म्हणटकीत लोकांक एक बाबा जाणटी मनशां कशी येता तेंकां बसले तेंकां एक सन्मान दिवप बरे भाशेन हें करप तेंचे कडेन कोण येता आनी कामां तेंची बसोवन दिवप ना हांगा तेंकां कामां तेंची जाता तितले झटारत करून दिवपाची ही तेजे कडेन अपेक्षा करता आमी प्रणिता कडेन.